50th year, golden jubilee year. So हांवें सराक एक प्रस्ताव दिल्लो, आमी एक all Goa inter school individual open chess tournament करया म्हणून, all categories from LKG to 10th standard. सरान प्रस्तावान म्हाजो मान मानून घेतलो आनी आमी टोर्नामेंट केला. आज आज आमकां बरो रिस्पॉन्स येयला, around 240 plus participants, around 66 schools all over Goa, from Pedne to Canacona. And I tell you, it was a one of a kind tournament where we arranged the arrangement was so good, from parking to the refreshments and decoration, everything was up to the mark. And such remarks we have received from our parents, and like, it's very encouraging for us to come up with the next event. आयज हो first all Goa children's chess festival जो आमी ऑर्गनायज केला, ताच्या बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या मुरगांव हायस्कुलाचें गोल्डन जुबली इयर चालू आसा आनी ताच्या संदर्भात आमी खुबशे प्रोग्राम आयोजीत केले. हो आमचो पांचवो प्रोग्राम. सुरवातेक आमी एक डेंटल कॅम्प केलो आमच्या भुरग्यां खातीर. ताच्या नंतर दुसरो आमी पेरंट्सां खातीर एक हेल्थ कॅम्प केलो गोवा मेडिकला बरोबर. त्याच्या नंतर आमी एमरी बरोबर, 108 हांच्या बरोबर एक आमी फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनींग केलें, फर्स्ट एड ट्रेनींग केलें. आनी ताच्या नंतर आमची जाली सत्यनारायण महापुजा, जातूंत भितर आमी सुमार 1300 लोकांक जेवण महाप्रसाद घातलो आनी this was our fifth program. आतां हातूंत पळयता आसतना आमी पळयलें की जनरली गोंया भितर चॅस जें आसा ताजी खूब चर्चा चलता आनी खूब टॉर्नामेंट्स जाता, पूण स्कूल लेवलाचेर स्कुलान ऑर्गनायज करपी टॉर्नामेंट जो आसा, फर्स्ट ऑफ it's kind हो आमी सुरवात केलो. आमचे फावंडर्स जे आसात, डॉक्टर रविंद्र करमली आनी तांची घरकान्न, तांच्यांनी ह्या स्कुलाची स्थापना केली. तांणी आज ताका 50 वर्सां, हें 50वें वर्स आनी त्या निमत्यान आमी हे विवीध प्रोग्राम केल्ले आनी तातूंतलोच एक भाग म्हणून हो आयचो चॅस फेस्टिवल. आतां हातूंत भितर आमकां बरे रिस्पॉन्स मेळ्ळे. जवळ जवळ 240 विद्यार्थी पेडण्या सावन, काणकोण पासून आमच्या सगळे गोंयभरले भुरगे जे आसात इस्कॉलाचे, जवळ जवळ 66, 66 स्कुलाचे भुरगे जे आसात, आज आमच्या स्कुला भितर हांगासर आयले आनी तांकां ज्या ज्या पद्दतीचे फॅसिलिटीज हांगा जाय पडल्यो, त्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज आमी तांकां उपलब्ध करून दिल्यो. आमकां जो आतां पर्यंत, जो सकाळ पासून आतां पर्यंत जो फिडबॅक मेळ्ळा आमच्या पेरंट्सां कडल्यान, तर तांचें म्हणणें अशें आसा की एक अद्भूत असो वेगळ्या प्रकारचो चॅस टॉर्नामेंट आनी ताचें आयोजन जें आसा, प्लॅनिंग जें आसा, आमची टीम जी आसा एमएचएसाची, मुरगांव हायस्कुलाची, त्या टिमीन आनी आमच्या ह्या भुरग्यांनी, सगळ्या भुरग्यांनी हें आयोजन मोठें एक पेललें आपल्या खांद्याचेर आनी तें सक्सेस करून दाखयलें. खूब उमेद जाता की ह्या सक्सेसा बद्दल जे जे वांटेकरी आसात, त्या सगळ्या वांटेकऱ्यांचो हांव धन्यवाद म्हणटा. सगळे आमचे स्पॉन्सर्स जे आसात, तांकां धन्यवाद म्हणटा. आमची पुराय टीम जी आसा, सगळी लोकालिटी जी आसा आनी जे जे विद्यार्थी जे गोंयच्या विविध भागांतल्यान, गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान आयिल्ले आसात, जे जे पॅरंट्स वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आयिल्ले आसात, तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा, आभार प्रकट करता तांचे. आमचो हो first all Goa children chess festival successful करपाक तांच्यांनी मोठो हातभार लायलो आनी तांचे फिडबॅका प्रमाणे की आमी हो अशाच प्रकारचो टोर्नामेंट जो आसा तो हेज्या फुडेंय बी सुरू, कंटिन्यू चालू दवरचो, एन्युअल करचो, अशी तांची मागणी आसा. आनी लोकांचो हो फिडबॅक आयकल्या नंतर आमकां आमची छाती जी आसा ती गर्वान फुलून आयिल्ली आसा. आमी सगळ्यांक देव बरें करूं. टुर्नामेंट आमी व्हेरी इन एडवान्स प्लॅन केल्लो, पूण आमकां सारकी डेट फिजिबल मेळनासली म्हणून मागीर हो आयचो दीस आमकां फ्री मेळ्ळो. सो आमी बीट डबल मायंडेड आसले की आज घेवचो की न्ही म्हणून, because दोन फ्रेंड चवथ येता आनी चवथ आसा म्हणून प्लेयर्स येतले काय ना हेजें आमकां मातशें हें आसलें. पूण it is surprising that we completed 200 with one week to spare. So तर आमी तो एक वीक, सो आमी आनी एक एंट्री घेतलेले न्हू जाल्यार 300 आमी 110% क्रॉस करपाचे. So this is all because of headmaster Sir Tulsidas Desai, Vivek Naik sir, physical education teacher, who has who kept trust in me and we went on to conduct this tournament. Hello, I'm Dr. Jean Tellis from Margao, and I would like to say that Murgaon High School has done a fabulous job in arranging this inter-school chess competition. It is really encouraging to our new kids and budding chess players, and from the venue directions to the services given to us, personalized, even snacks were served to us and tea also was provided. So I think they've done a really fabulous job and I would wish them them all the very best and keep having such more tournaments in the future. I'm come all the way from Panjim. First thing was it's a very good staff and the principal has organized over here. He has taken the utmost care to guide the people how to reach here by keeping the road, staff on the road to guide here. Everything was good. He has taken care of the tea, coffee, everything and the arrangements for parking, everything. It's mind blowing.